आग्यो प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. दारियस राजाच्या दुसऱ्या वर्सा 7व्या म्हयन्याच्या 21व्या दिसा आग्यो प्रवाद्याच्या उद्देशी सर्वेस्पराचें उतर पावलें. शियालतियालाच्या पुताक झोरोबाबलेक, जुदाच्या ओदिपोतीक आनी जेहोजादाच्या पुताक जोशुएक आनी पोरचे मदें उरलोल्यांक तुवें उलोवंक जाय. तांकां सांग, आदी आसलें ते मोहिमेंत हें मंदीर पळयल्लो कोण तरी तुमचे मदें उरला? आनी आतां तुमकां कितें दिश्टी पडटा? तुमच्या दोळ्या मुखार ती कांयच न्हय कितें? पूण झोरोबाबल्या आतां काळजी घे, उलयता तो सर्वेस्पूर. जेहोजादाकाच्या पुता जोशुए महायाजनीक आतां काळजी घे. गांवांतल्या सगळ्या लोकांनो काळजी घेयात, उलयता तो सर्वेस्पूर. वावराक लागात, तुमचे बाराबोर हांव आसा. खुद दोलबारांचो सर्वेस्पूर उलयता आनी म्हजो आत्मो तुमचे सवें आसा. भिवू नाकात, दोलबारांचो सर्वेस्पूर अशें सांगता. आनीक थोड्या वेळान हांव अंतराळ, प्रितूम, दर्या आनी सुकलोली जमीन हालोवंक वेता. सगळ्या राष्ट्रांक हांव हालयतलों आनी सगळ्या राष्ट्रांची ग्रेसकाय व्हांवून वेतली आनी हें मंदीर हांव मोहिमेन भरतलों. अशें म्हणटा दोलबारांचो सर्वेस्पूर. रुपें तें म्हजें, भांगार सगळें म्हजें, उलयता तो सर्वेस्पूर. ह्या मंदिराची नवी मोहिमा आदल्या परस अदीक व्हड जातली. दोलबारांचो सर्वेस्पूर अशें सांगता. आनी ह्या जाग्यार हांव शांती दितलों, उलयता तो दोलबारांचो सर्वेस्पूर. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक, म्हजो देव. ओ भोगती राष्ट्रां विरुद्ध नीट करून म्हाका राख देवा. लोटक्या नोसत्या मनशाच्या हातांतलो म्हाका निबार. जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक, म्हजो देव. तूंच देवा म्हजो आसरो. कित्याक तर म्हाका सोडलें? दुस्मानान पिळून म्हाका कित्याक खोंतीन भोंवंक दिताय? जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक, म्हजो देव. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुज्या उचीत दोंगराची दयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक, म्हजो देव. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितल्या देवाशी चडून वेतां. जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक, म्हजो देव. किन्नोऱ्यो वाजोवन येता, सोद गितां गावून येता. तुजी वाखाणी करूंक यावे म्हज्या थोर देवा. जबाब. देवाचेर विस्वास दवर, तो म्हजो तारूक, म्हजो देव. Sorvesporak, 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 sorvesporak. मनशाचो पूत चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणी पासत दिवंक आयला. Sorvesporak,
Zój, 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 spora, zój, spora, zój, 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 spora, zój, spora, zój, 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 spora, zój, spora, zój, spora, zój, zój. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या सिसा मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणें करून आसलो. तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, लोक म्हाका कोणसो दवरता? आनी ताणें अशी जाप दिली, कांय जाणां जोआन बातिस्ट, दुसरीं कोण एलिजा आनी हेर कोण कोण जिवंत जालोलो कोण एकलो आदल्यांतलो प्रवादी. ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोण म्हूण दवरतात? जबाब दिवन पेद्रून म्हणलें, देवाचो क्रिस्त. पूण हें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून खोरायेन तांकां आज्ञा केली. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जायतें सोसूंक जाय. जाणटे, मुखेल याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री ताका भायर येतले आनी जिवेशी मारतले, आनी देव ताका तिसऱ्या दिसा पुनून जिवंत करतलो. हें सगळें ताचे विशीं देवाची खुशी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, लोक म्हाका कोणसो दवरता? नियाळाक आदार. जिवितांत लोक आमकां पळयता, कशीं आमी उलयतांव, न्हेसतांव, चलतांव, वागतांव आनी दुसरें सवें कशीं मिसळ जाल्लीं आसतांव, हें सगळें पळोवन बारीकसाणीन उलयतांव. वेगवेगळ्या लोकांचें मन आमचे विशीं वेगळें आसता आनी जायते पावटी आमी दुसऱ्या लागीं विचारतांव. आयचे शुभ वर्तमानांत आमकां देवाचें उतर जेजू वरवीं मेळटा. जेजू आपलो भौशीक वावर करतना जाणा जावंक सोदतालो लोक आपणा विशीं कितें उलयता, चिंता, आपणाक कोण सो दवरता, हें सगळें जेजू आपल्या सिसांक विचारता. जेजूक आपले विशीं समजणी न्हय, पूण लोक कितलो आपल्याक वळखता. आनी पेद्रू जेजूक जबाब दिता, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. आमी क्रिस्तांव म्हणटात, पूण खरेपणी आमी क्रिस्ता भाशेन जियेतांव. ताका खरेपणी वळखतलीं ताचे भाशेन जिवंक वावरतात. जेजू आमकां आपली वळख दिता, जावं देवाच्या उतरांत, मिसा बलिदानांत, पवित्र संस्कारांत, आमचे ओगेपणांत ताका भोगूंक वळखूंक जाता. ताचेशी आमच्यो गरजो, मागणी, हुस्के घेवन वेतांव आनी त्यो साकार जायनात जाल्यार ताका वळखच नात म्हणटात. हो धर्म सोडून वेतात. तर आयज आमचो थाराव जावन दी दिसपोटी मिसा बेटींत जेजूक भोगून अणभवून दुसऱ्यांक ताची वळख दिवंक वावरया.